Hello friends, welcome back to channel. सगळीं कशें आहाय तुमी? सो आतां न्ही मातसो सेफ रावाय आनी अलर्ट रावाय. जरी तर तुमी यूपीआय पेमेंट यूज करताय जाल्यार, लायक गुगल पे, फोन पे ते सगळें. कित्याक एक शॉपकारा कडेन न्ही व्हडलो स्कॅम जालो आहा पयशे लागून. ओके, आनी हांव चोया, आतां ह्या दिसांनी जालो तो, एक फॅमिली आपल्यागेले खाजरा रोप घेवपाक एक शॉपार गेलेली. ती तेंच्यांनी विजीट केलें आनी आपल्याक जाय तो रोप तेंच्यांनी काडलो बरो बरो. सो तेंगे टोटल बील जालें 90,000. आनी शॉपकारान आपल्यागेलो क्यू आर कोड दाखयलो, क्यू आराचेर पे कोराय म्हणपाक लागलो. सो तेंच्यांनी क्यू आराचेर तेगे पे केले आनी 90,000 तांकां ट्रान्सफर जाले. 90,000 ट्रान्सफर जाले ती मॅसेज तेगे येयलोली, पूण पेमेंट तेगे बँकान रिसीव जालो ना. ओके, हें तेणें मागीर चोयलें जायत्या वखदान. मागीर तो शॉपकार तांकां कितें म्हणपाक लागलो, आपल्या तुमगे पेमेंट येयलो ना. मागीर तेंच्यांनी जे कोण रोप घेयलो तेंच्यांनी दाखयली, मॅसेज येयले अशें पेमेंट ट्रान्सफर जालो म्हणून. मागीर दोन तीन फावटी तो तरी कोणी सांगलें ना, आपल्याक पेमेंट येयलो ना, बँका येयलो ना म्हणपाक लागलो तो शॉपकार. सो तोय बी शॉक जालो, 90,000 रोप घेवन आपल्याक पयशे हितून येयले ना. सो हें तेणें मागीर कंप्लेन फायल केलें पुलीस स्टेशनान. आनी जी सायबर क्रायम टीम आसता पुलिसांगेली, तेंच्यांनी मागीर हेजेर डीप इनवेस्टिगेशन केलें. इनवेस्टिगेशन केलें, जो कोण तो मनीश नायक म्हणटाय तो पयशे पावले तेका, पूण शॉपार आहलोलें दिल्ली, पयशे पावले राजस्थाना. हें सद्या स्कॅम जालो आहा. कित्याक तो कोण मनीस थिंग राजस्थाना आहलोलो, तेणें खूंय ह्या शॉपाचो जो क्यू आर कोड आहा तो चेंज केलो खूंय. ओके, आनी हें सगळें केलें केशें करून डिजीटल एआय टेक्नोलॉजी यूज करून केलां. सो हे भाशेन आतां जालां. सो तुमी तरी आतां शॉपार तुमगेले क्यू आर कोड बी कितें तरी यूज करताय जाल्यार सारकें कोणाक तुमगेले क्यू आर दुसऱ्या मनशा हें करपाक दिनाकाय, चेंज करपाक दिनाकाय. तुमगे जो शॉपार आसत न्ही एक पर्सनल क्यू आर कोड, तोच सारको दवराय. आनी जो कोणा कडेन तुमी आतां बँकानसान वो खंयसान घेताय न्ही, तो सारको चॅक करून घेयाय. चोयलां, आतां हें 1 लाखाचें स्कॅम जालें शॉपकारा कडेन. आनी मागीर सायबर टिमीन तांकां थिंग राजस्थान वचोन ताका धरलो. न्ही, सो केन्नाय तुमगे शॉपार जावं खंय जावं, खंयचे प्लेसीर कोणूय तुमकां पेमेंट कोत्ताय न्ही जाल्यार पयलो बँकान ट्रान्जॅक्शन चॅक कराय, खरें तुमकां पेमेंट रिसीव जालो जालो ना तो. कित्याक मॅसेज दाखयताय, पूण ट्रान्जॅक्शन व्हेरी इम्पोर्टंट. सो हें शॉपकारा कडेन जालो म्हूण हांवें तुमकां हे भशेन इनफॉर्म केलां. सो एश कोन्न जायते आतां केसी जालो आहाय, वाडटाय. हें सगळें हे टॅक्नोलॉजी येयल्या आनी तितून ते कन्वर्ट करून तुगे क्यू आर चेंज कोत्ताय. तुगे नांव बाव सगळें आसता, पूण जे पयशे आहाय ते तुका येनाय, तांकां वयताय. सो शॉपाचेर नदर माराय आनी तुमगे क्यू आर तो जो आहा न्ही शॉपाचेर जावं कितें, सारको डेली चॅक कराय, खरें तो अपडेटेड आहा वो खरें आपल्यागेलो क्यू आर काय म्हण. जायते जाण वर्कर आसताय, शॉपार काम कोत्ताय, केन्नाय खंयच्यानूय चेंज करपाक शकताय. सो हो इन्सिडंट आतां हे भशेन घडला सगलो. सो हांवें तुमकां सांगया म्हणलो कितें आहा तो. आनी सायबर टिमीन मागीर तांकां पुलिसांनी अरेस्ट केले. ओके, आनी मागीर तो सगळो मॅटर आहलो तो क्लियर जालो. चोय गायज, हे घडणे घडटाय. आनी हेजो व्हिडियो लिंक आहा तो सगळो हांव हितून घालता. आनी तुमी बी सारकी सेफ करून मोबायलार जेदोन कोणाक पेमेंट कोत्ताय जावं बाजारांत जायते लोक बसताय चोय, आमगे जाणटेली, तांकां थोड्यांक खबर आसना चोय, स्पेशली आमगे एल्डर्स ती जाण हें आसताय ती चल, तेंगेले बी सारकें तांकां हें करून दियाय. ओके, कोण शिकलो आहाय, कोण वाडलो आहाय, तें तांकां सांगता आतां. कित्याक जाणटेल्यांक तें कांय कळना, तांकां दिसत कितें पेमेंट मोबायलार पावलो म्हूण. एक्चुली 95% पेमेंट सारकें पावताय, केन्नाय 5% मातसो एशें तशें आतां जाता चोय. आनी आतां आतां म्हणल्यार सारकें चड स्कॅम जाताय. ताका स्कॅम म्हणल्यार चोय, आतां तो शॉपकार पासून चाळवलो खंय तेंचेर, तुमी पेमेंट आपल्याक धाडलो ना म्हूण. ते धाडले धाडले कोत्ताय. मागीर दोनूय शॉपकार आनी ती सगळी मॅडम पुलीस स्टेशनार वचोन हें केलें. मागीर तेंच्यांनी तो फायंड आवट केलो मेन जे जे हें आहा तें. कित्याक तेंच्यांनी पुलिसांनी तो ट्रेस केलो, खंय पयशे पावले आनी केशें करून पावले ते. आनी मागीर ताका धरलो. तो खंय बेश्टो एक बॅचलर भुरगो खंय. हें ताणें नॉलेज कंप्युटर्सान गेन केलें खंय सगळें, कितें केलें, कितें जाता सगळें. आनी करून त्या शॉपकाराक केल्या वॉट्सॅपार सेंड केलो खंय तो क्यू आर आहा तो. कळ्ळें तुका न्ही? सो कोणाक तुमगेलो क्यू आर कोड चेंज करपाक दिनाकाय, लायक मॉडिफाय करपाक दिनाकाय. खंय तुमी प्रिंट आवट काडटाय, हें काडटाय, थिंगा सारकें हें कराय, नाल्यार कॅश घेयाय शॉपाचेर, बेटर कॅश. सो आतां डिजीटल जे पेमेंट्स येयले ते आतां जायते लोकांक त्रास पडटाय चोय. थोड्यांगे बँका सारके पयशे येनाय, कितें जाताय पसऱ्यांचेर जावं लोक आतां बाजारान नुस्तेकार जावं पदेर सगळे क्यू आर कोड यूज करताय. ओके, सो सगळें तुमी बरें करून पेमेंट आतां सारकी सेफ रावाय. आं. आनी bye bye friends, take care, मोग आसूं.